हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर. काल एसेंब्लीन एका पत्रकाराक आमी मंत्र्याक प्रश्न विचारतना पळयलो आनी त्या मंत्र्या कडेन तेच्या प्रश्नांची उतरांच ना. मंत्री फ्रस्ट्रेट जालो, उडवा उडवीची भाशा उलोवपाक लागलो. तेका म्हणपाक लागलो, तूं इलेक्शनाक उबो राव रे म्हणपाक लागलो. मागीर गेलो आनी गाडयेन बसलो तेन्ना सुद्दां तो पत्रकार तेच्या फाटल्यान गेलो आनी तेणी तेका प्रश्न केले. पूण फ्रस्ट्रेशन आमदाराच्या मंत्र्याच्या तोंडाचेर सारकें दिसतालें. आनी हो पत्रकार जावन आसलेलो गांवकरी चॅनलाचो पत्रकार. वालर भावा तुका वालर. सगळ्या पत्रकारांनी जर अशे मंत्र्यांक प्रश्न विचारले, ते डिपार्टमेंटाचे जे मंत्री आहात तांकां जर अशे प्रश्न विचारले जाल्यार म्हाका दिसता कितें ना कितें तरी बदल जातलो. पत्रकारा कडेन तो पावर आसता, तेज्या प्रश्नांनी तो पावर आसता. तेजे प्रश्न सगळे जनते मेरेन पावता आनी आयज गोंयचे जे घडामोडी गोंयान जे घट्टाण निसाणटाण चल्ला ते सगळ्या गोंयच्या जनते मेरेन पावपाची गरज आसा आनी हें पावोवपाचें काम फक्त पत्रकारूच करपाक शकता. आयज एक पत्रकारान तोंड उगडलां, सगळ्या पत्रकारांनी तोंड उगडून तांकां प्रश्न विचारपाची गरज आसा जाल्यारूच गोंयान कितें तरी बदलपाक शकता. आयज एक्टिविस्ट वयता थंयसर एक्टिविस्ट उलयता. ऑपोजिशन सुद्दां फेल जाल्लेलें आसा. आयज एक्टिविस्ट उलयता म्हणून थोडें कितें कंट्रोलान आसा, नाजाल्यार हे गोंय काबार करतले आसले. पत्रकारा जागो जा आनी तुका जो रायट दिला तेचो वापर कर. डेमोक्रेसीन तुका चवथो स्तंभ म्हणटात आनी चवथो स्तंभ जर बुलंद आसा जाल्यार खंयचेच सरकार दादागिरी करपाक शकना. बारीकशी कविता बरयल्या. कवितेचें नांव जावन आसा आंदोलन. आयज आंदोलनान गोंय पेटला, सरकार गोंय काबार करपाक उठला, राजकारणी तकलेन सुटला, फक्त पयशे करपाक पेटला. यांच्या आशे खातीर गोंयचें रान पेटला, यांच्या आशे खातीर गोंयचें रान पेटला. सांकवाळचो लोक दोंगर वाचोवपाक उठला, हरमलचो लोक रान वाचोवपाक उठला, करमळचो लोक मेगा प्रोजेक्ट नाका म्हणून टीसीपीन बसला. चिमलकार आपले तळे वाचोवपाक उपोशणांक बसला, चिमलकार आपले तळे वाचोवपाक उपोशणांक बसला. आयज गोंयकार तकलेर हात मारता, ह्या राजकारण्याच्या नांवान बोब मारता, मोर्चा तेंच्या घरा व्हरता, तेंच्या दारान उबे रावन क्रांतिकारी आमकां त्रासान घालूं नाका म्हणून उलो मारता. तेंच्या दारान उबे रावन क्रांतिकारी आमकां त्रासान घालूं नाका म्हणून उलो मारता. गोंयची आई उपोशणांक बसल्या, गोंयची भयण उपोशणांक बसल्या, गोंयचो बाबा आनी भाव उपोशणांक बसला. सरकाराच्या दादागिरी खातीर आंदोलन करपाक बसला. आयचो राजकारणी गोंय काबार करपाक बसला. आमदाराक निवडून हाडलो, निवडून येवच्या पयलीं तो लोकांच्या पांयां पडलो. निवडून येवच्या पयलीं तो पांयां पडलो. निवडून येतकूच पक्ष बदललो. उदरगती खातीर वयता, काम करपाक वयता म्हणून ताळो फोडलो. आयज लोक जेन्ना दारार न्याय मागपाक गेलो तेन्ना उलोवपाकूच गडबडलो. हॉस्पिटलां बांदता पीपीपीच्या नाळक्यान घालता. वर्सां पडींग दवरता. आयज कितलेच लोक हेंच्या हलगर्जीपणा खातीर आक्षिणेतान मरता. मेले वयता थंय राजकारण करता. हॉस्पिटल चालू कर म्हणून मांद्रेकार पेडणेकर आंदोलन करता. हॉस्पिटल चालू कर म्हणून तुयेन जें हॉस्पिटल बांदलां तें बंद दवरलां तें चालू कर म्हणून पेडणेकार मांद्रेकार आंदोलन करता. आयज दिल्लीच्या ऑर्डरीचेर गोंय चलता. दिल्लीच्या राजकारण्यांक जाय तशें सगळें चलता. लॉ अँड ऑर्डर कॉलेप्स जावन सुद्दां खंय सरकार बरें चलता. जात्रेक लोक मरोन सुद्दां खंय सरकार बरें चलता. रेस्टॉरंटान 25 लोक मरोन सुद्दां खंय सरकार बरें चलता. ड्रग्सान कॉलेजीचो स्टुडंट मरोन सुद्दां खंय सरकार बरें चलता. हय म्हाका बदल दिसता ही एडवर्टायज बरी चलता. गांवकरी चॅनलाच्या पत्रकारान गांवकरी चॅनलाचो पत्रकार मंत्र्याक घाम काडटा. मंत्री उत्तर दिवपाक फडफडटा. उडवा उडवीची भाशा वापरता. उत्तर दिनासतना पळ काडटा. तरी तो पत्रकार फाटल्यान पडटा. माझ्या प्रश्नाचें उत्तर दिवंक ना म्हणून हक्कान झगडटा. मंत्र्याच्या तकलेर आटयो काडटा. आमकां नाका कन्वर्जना आमकां नाका. रानां काबार करूं नाका, शेतां पुरूं नाका, तळये नश्ट करूं नाका, दोंगर काबार करूं नाका, मेगा प्रकल्प आमकां नाका, मांडवीन कसूनीचें प्रदुशण आमकां नाका, रेस मागूस काबार करूं नाका, चिमलान युनिटी मॉल आमकां नाका. राजकारण्यांची बोल्सां भरपाक हें गोंय आमचें माणकुलें काबार करूं नाका.
म्हणून आयज सगळो लोक आंदोलन करता. सरकार सगळ्या स्तराचेर फेल जाल्लेलें आसा. आयज जर ह्या सरकारान गोंयकारांक जर कितें दिलां जाल्यार दूख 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 आनी दूख दिलां. आयज राजकारणी खूश आसात आनी गोंयची जनता दुखी आसा. जागो जा गोंयकारा, जागो जा. देव बरें करूं.